हे परत घातलेले हे दुसरी निघाले ऍक्शन आसा तुमची कितें म्हणणें आसा? हे आमकां पंचायतीन पयलीं हांगा आमकां कितें तरी धंदो करपा लागून आमकां पोटा लागून आमकां हांगा हे करून बसयल्ले तेन्ना आमकां ज्या प्रमाणे जे कितें हें ऑर्डर येवन हें फालें करून आतां आमचे मुखावयलें पोट आहा न्ही मुखावयलें आमचें कितें तरी हें आसा आतां आमी कितें आमचे कडेन आतां हें कांय ना आमकां कितें तरी पोटा लागून खंय तरी पंचायतीन आमकां खंय तरी बाबा एक ताणें एक जागो करून हें आमचें तेणी हें करचें हें करून आनी खंय नाल्यार एक बारीकशें खंय तर तेणी जागो पळोवन मारची हें करून ताणें आमची सगळ्यांची वेवस्था आमकां हें करून दिवची। आतां सद्या काय तुमकां कांय पर्याय ना सद्या आमकां आतां कांयच पर्याय ना न्ही आतां जो पर्यंत तांचें हें जायना तो पर्यंत आमकां पर्याय ना कारण ती तेंची ऑर्डर न्ही कोर्टाची ऑर्डर आसा कोर्टाची ऑर्डरी प्रमाणे आमकां ज्या प्रमाणे नोटीस दिल्ली त्या प्रमाणे आमी नोटीस दिली धरून आमी सगळ्यांक आतां तुमकां नोटीस केन्ना येयल्ले? आमकां जवळ जवळ 20 तारखेर सुमार हें करून दिल्लें ऑगस्टाच्या काड म्हणून हय काड त्या प्रमाणे आमी आतां काल तुमी काडले काय आमी काडले आमकां ऑर्डर दिल्ली त्या प्रमाणे आमी हायकोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली त्या प्रमाणे आमी हायकोर्टान आमी तांगे एका मान दिलो आनी आमी त्या प्रमाणे आमी तें काडलें। तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव मनोज सावर्डेकर। लोकल वेंडर्स आशिल्ले तांकां एक बरो वेवसाय किंवा तांचे पोट भरपा खातीर हांगा तांकां एक बरो असो जागो आशिल्लो आनी आमकां सुद्दां हांगा सावर्डे कुडचड्यार लागीं नुस्तें मेळटालें फेसिलिटी आमकां बरी आशिल्ली पूण आतां जाला कशें की हायकोर्टाचो ऑर्डर आयला आनी त्या प्रमाणे पंचायतीन तांकां